जे पळय प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा. बेगीतले बेगीन हे एजंडा सरकारान सोदून काडपाचे आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचे, नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो. जर तुम्ही ऍक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या, ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतले. हरमल वाठारांत खंय मोठ्या प्रमाणात वेश्या व्यवसाय सुरू आसा म्हूण थळावे सांगतात. ह्या संदर्भात लोकांनी पुलीस अधिकाऱ्यांक निवेदन दिल्ले, मात ताचेर आजून कांयच कारवाय जाल्ली ना असो दावो थळावे करतात. ह्या संदर्भात पुलीस प्रशासन तशेंच सरकारान दखल घेवन हो प्रकार ताबडतोब थांबोवपा खातीर पावलां मारची अशी मागणी लोकांनी केल्या. जर येत्या 8 दिसां भितर हाचेर एक्शन जाली ना जाल्यार आमी कायदो हातांत घेतले, मात मागीर आमकां दोश दिव नाकात असो इशारो हरमल वाठारांतल्या लोकांनी केला. इतिहासाचेर आमी एक निवेदन दिल्लें DIG, SP आनी DSP की आमच्या हरमलान आनी प्लस आमी ताका एक कटींग लायिल्लें हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां कितले 2 म्हयने जाले, रिगार्डिंग प्रोस्टिट्यूशन 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन. त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रोस्टिट्यूशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात. ते आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले, ते आयज प्रोस्टिट्यूशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले. तर आयज 2 म्हयने जाले हो कोणूच तेची दक्कल घेयना. हे कित्याक? हे कांयच सदमना आमकां. हे कित्याक पासत हें जायना ते की इतले दिवन DIGक दिली कॉपी, SPक दिली, DSPक दिली, तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना? आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचे ऑफेन्स घातला आनी कितें घातला हें आमकां कांय सांगोंक ना. हो ते खिसर आहात ते आमी नको. पूण म्हाका दिसता जे हेराल्डाचेर पळय येयलां त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात. बेगीतले बेगीन हे एजंडा सरकारान सोदून काडपाचे आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचे, नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो. कित्याक हे एजंट आसतना हेच्या आदी आमी केन्नाच आहले एजंट पळोवंक ना आहले आनी हे तर आज एजंट हांकां धरूंक मेळनात जाल्यार सरकारान कितें तें चिंतचें आनी मागीर आमी लोकांक जाय ते आमी करतल्यो. जे पळय प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हे गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हें एक्शन घेवन हें बंद करपाचें. आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर जर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा, पब्लीक आसा, विलेजर्स आसा, हो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतलो. फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खिंच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून. सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता, तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता. जाता तितले 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान हें बंद करपाचें. आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हें केल्लें आसा, वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा, ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची. दिसता आतां आमी आतां येयलो आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक वयला, तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकूच ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेचे उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली. कित्याक आमी तांकां पयलीं वचोन थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली, परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला. म्हणटकूच ते आतां जेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची. नाजाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगल्यांक खबर आसतली, आख्ख्या गोंयान तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना अरे खंयचे बायनाचे चेडू, हे बायनाचे चेडू जालें ताका. ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल, पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले, आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले. ती कोण धंदो करताले तेंचे जायना आसले. आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली. आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळीं भायलीं आहात, पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात. पूण सद्या आतां तेंचेरसून ते आमची लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली, वर्स जातली परिस्थिती आनी वर्स जातली. आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची आनी इतलेंच आमी मागता.
आमच्या पुलिसा कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेजे कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचे म्हणून. आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इन्वॉल्व आहात म्हणून. नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें ते क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इन्वॉल्व ना जाले. आनी खी आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमची help आमच्या घेवची. वाड्यान येवन आमच्या गांवांत सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया. आमी हेल्प हे आमी करता तुम्ही खाली पोलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे. आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका. जर तुमी एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या, ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतली.